इराचो गव्हर्नन्स आमकां ऑल्सो ग्रो दिला ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा. Amazosko i mucie magni tunka. Serwie spor, तुमचे सवे आसूं. Kiedyś आशीर्वाद साहेबीन मागीर घेवया. बागेंत आंकवार मारयाचो पूत जावन देवाच्या पुतान मनशा कुळाची सोडवण केली. तोच तुमकां आपल्या देण्यांनी भरून आंकवार मारी उद्देशी जिविताच्या रोचनाराक तुमी घेतलो. ती तुमकां सदांच आपल्या गोपांत बाळगून दवरून आज आंकवार मारीच्या पोरबे दिसा तुमी संतोष करीत आसात. पवित्र आत्म्याच्या आनंदान तुमची काळजां भरों आनी आमचे आंकवार मायेच्या मजतीन सासणाच्या संतोषाक आमी सगळीं पावूं आनी सोद पृथ्वीदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमच्या कुटुंबांत सदांच आसूं. वचून येयात. साहेबीन मायेचे बेटे उद्देशी तुमच्या घराबे पवित्र करूं क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. विचार मांडपाची गरज आसा. मजाक बी पावला काय आमच्या कुटुंबाचे रिलेशनशीप मांडपाचें जगपाचें म्हणटात तातूंत अशेंच कितें जालां काय. मॅरेज कुसाक कपल न्हवरे टॉक दिता रिलेशनशिपा मध्ये संबंधा मध्ये. आनी त्या संबंधा मध्ये गजाल करता आसतना न्हू बीइंग हें उतर घेता आनी 5 संबंधाचे चित्र ताच्या दोळ्या मुखार हाडटात. बी म्हणटात ती बीइंग बिजी विथ थिंग्स. आय म्हणटात ती ई म्हणटात ती एंगेज विथ सेल्फ. आय म्हणटात ती इंटरॅक्शन विथ वन अनदर. ई म्हणून जी एन म्हणटात ती रिलेशनशीप विथ द नेचर आनी जी म्हणटात ती रिलेशनशीप विथ गॉड. हांव सुरू करता आसतना निमाणसाण करता सुरू गॉड कित्याक तो सदां निमाणोच. बी बिजी विथ थिंग्स. हांव अकोल न्हवरे पळय विचारता हें बिजी विथ थिंग्स म्हणल्यार कितें रिलेशनशीप सगळ्यांक जावपाक येता मोबायल आनी तें सारकें. हांवें जायत पाटी सांगिल्लें आनी ग्रास करता. आमच्या मॅरेज कोर्सा थोडे पाटी आमच्या कपल्सांक ब्रेक दितात 15 मिनटांचो. कित्याक दितात तो ब्रेक मातशें विसव घेवपाक हितू गुतूंक तें आयकिलां म्हणून मातशें मन शांत करपाक एक 5-10 मिनटांचो. पूण आमगे अकोल न्हवरो आहाय ते कित्याचे आसताय मोबायलाचेर. चाये ब्रेक दिलोलो 15 मिनटां ब्रेक सगळ्यांक चाये वच म्हूण सांगलोलें. एकली कापल थिंगा तेशें बसून आहलोलें थिंगाच. आमी चाये तरी वसाय न्हू अशें म्हूण सांगपा म्हूण गेलो फुडें न्हू कितें दोगांय मोबायलाचेर. चेड आहा तो कॅन्डी क्रश खेळटा आनी चेड आहा ते कसो फोडा दिवं वयता. 5 मिनटां ब्रेक पासून दिल जाल्यार आयज आमकां सुसो जायना जायना. आतां पासून थोडे पाटी मिसा येताय तेदो पासून आमगे तरणाटे थोडे पासून कास्कूल जाताय तेंका कितें जाता. मोबायल सायलेंटाचेर दवरता तेन्ना तेय हालताय. तरी चोवपा जाय कोण तरी काय म्हणटा देखून तेशी उब रावताय ते माडा पोदा मदें आनी एशी तेका तें गोरचें बरें पडटें. ओदी करून फादराक दिश्टी पडना तेश करून रावताय ते थोडे पाटी कित्याक मोबायल गरजेचो.
ह्या मोबायलाचेर त्या पासत मोगाच्या बाबा आहात हेरीच भाशेन आमी हो सायबीण मातशें नियाळ करता आसतना आमकां विचार मांडून आज आमच्या घोराबे खंय पावल्यात काय आमचे कुटुंब खंय पावल्यात काय आमचे संबंद देवा कडेन आमचे संबंद एकामेका कडेन ते खंय पावयल्यात काय आमी सगळे शांतकायेचे नास आमी मेदान रोसा सायबीणचे बरोबर समोर उठता तेन्ना खरेंच आमी देवा कार्यक्रम दिवपाक जाय कित्याक सायबीण मातशें उद्देशीन देव हे भेटे वरवीं आमच्या घराब्यांनी जायत आशिर्वाद आनी बेसांव आमकां पोतयता तर असल्याच उपकारी काळजांत जेन्ना आमी आज परबेन वांटो घेता तेन्ना आमी सुभागी कित्याक वर्साचो निमाणो दीस आनी ह्या दिसाक एक समुदाय कशी हे दिसाचे भेटेन वांटो घेवन देवाक गीत वाचून सगळ्या उपकारां खातीर ह्या वर्सा खातीर जावं सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन आमच्या कुटुंबान आमकां देवान फुडें व्हेली आनी वर्साच्या निमाण्या दिसाक पावयल्यान नव्या वर्सान आमी प्रवेश करपाक लागीं पावल्यात जाल्यार ह्या सगळें सायबीण मातच्या हातांत घालुया आनी आमच्या कुटुंबाचेर आमचे दर एकल्याचेर गरीब भाशेन आशिर्वाद मागता आसतना जे भाशेन पयलीं आमकां सुरवातेक सांगलां आमच्या अंतस्करणाची चवकशी करपाची गरज आसा आमी परत समोर न्हयच फकत समोर जाय म्हूण पुण्याकूय करूंक कशे भाशेन सायबीण मातशे गूण आमच्या जिवितांत आमी आपणायल्यात काय आमी तिचे भेट घेता घरांत मोगान पूण हे भेटी उद्देशी आमच्या घराब्यांनी शांती मोग भोगसणे ल्हानविकाय वाडला काय हेंय निहाळून आमच्या स्वताय आमी चुकल्या पूण ती एक कसली पारंपारीक संवय जाल्या वर्साच्या वर्सा काडपाची घडये पूण ध्यान कोण कडेन भायले वस्तूचेर उरलें खावपाक कितें दिवपाक जाय कोण येतलो कोण येवचो ना हाचेर हुस्को दूख धरून असल्या जस्कोतायेचे ह्या लागीं